संगीत एक दाका सोऱ्यान भरिल्लें आयदान पियेतना गोड मतीक सुशेगाचें आमाल दिता. वैभव रितीन मनशा संवसाराक तेलायता. सादेपण आसले कडेन बरेपण उपजाशें करता. मतीच्या समाधानीक गरज आसचें श्रेश्ठ वखात म्हळ्यार सूख जावची ना. ताजी पाळां बलिश्ट रितीन धरते गर्भान रोमोवन गेल्यान. विस्नार रूप जावन कारण जाल्यान. ह्या विस्नार रुखा वयर फुलल्लीं फुलांच उपजाल्लीं फळांच संगीतगार जावन आसात. तशेल्यांची परिचय करून दिवन लोकां पुगसांवांत नावेल्लें कोंकणींतलें एक अव्वल कार्य जावन आसा दोरेमिफा. आनी आज ह्या कार्याक दायजी वर्ल्ड TV 24/7 हांव जूड नोरोना मागता घालतो येवकार. तरण्या काळजांक तरण्या काळज सत्तू स्वागत आसता. संगीताचें जगलाणें त्या काळजाची प्रमुख आशा जावन आसा. असल्या ऐन वेळार कोंकणी संगीतांत ल्हान प्रायर वादळ उठयल्लो एक बोऱ्यांतलो बोरो तरणो कलाकार जावन आसा. केन्ना केन्ना काळजान म्हज्या ह्या पदांत सर युवा जाणांची काळीज तो जिखोवंक शकला. ताच्या सबार संगीतकारी संगीत सांजो संगीत मुकुट घेवंक शकल्यात. तो एक गूंड चिंतपी आधुनीक शैलीचें नवें सावन भरलेलें संगीताचें जेवण वाडोवंक आशिवचो व्यक्ती. ताजी बोगणां संगीतांत व्यक्त करता. ताजी भावना संगीतांच प्रतिरूप जावन आसात. जिवीत सोबायेचें व्हरल करून घेतिल्ल्या ताणें देश विदेशांत आपलें उंचलें लोकांक दिलां. तूं एक सोदनागार नोवेंच सोदूंक आशेता. तोच जावन आसा सबार काजारा सोबाणांनी मालगड्या तावन तरण्या वरेक पेंकाड हालोवंक कारण जाल्लो एक बरो गावपी पोदां घडणार मानेस्त क्लायव्ह केविन मिस्कीत. तुका दोरेमिफा कार्याक मोगासो स्वागत सुस्वागत. देव बरें करून जूड. दायजी वर्ल्ड TV वीक्षण करच्या सर कोंकणी लोकांक म्हजे मोगाचे कालते नमस्कार. केविन बारी सुबी दिसता. गिटार कितें काडून पयल्यान तुका खेळोवंक सुरू करचें राय की कितें? गिटार आमी मागीर खेळया घेवन केविन. ताच्या पयलीं आमचो इल्लो संवाद सुरू करया. काय म्हणटा खंडीत जूड खंडीत. भोव बरें. मोगाळ संगीत प्रेमीनो, केविन आपल्या ल्हान प्रायर्स ह्या कोंकणी संवसारांत परजळिल्लें तीख जावन आसा. देवान ताका साबार देणी दिल्यांत. पोदां रचचें संगता गावचें देणें दिलां. संगीत कार्यावळी साबार कडेन ताका मान केला. ताजी मोटवी झळक हांवें दवरची तर KCO अबुधाबी, KCWA कुवेट, MCCP मस्कत, कलामोगी कुवेट हांगासर ताणें संगीत कार्यावळी सदर केल्ल्या तवळ ताका फुलां फळां शालो पांघरून गौरव पटयला. तरण्या काळजो सोपोदा रचपी जाल्ल्यान सबार संघ संस्थांनी ताणें ताजे संगीत संजो सादर केल्यात आनी त्या वेळार ताका थंयसर गौरव आनी मान पटयला. लगभग 100 वयर ताणें पोदां रचल्यान आनी ताका ताळो बसयला. असल्या सबार देण्यांनी भरलेलो एक अपुर्बायसो तरणो कलाकार तो जावन आसा केविन मिस्कीत. तर तुका ह्या अपुर्बाच्या कार्याक परत हांव मोगासो स्वागत मागता केविन. देव बरें करून जूड. केविन, म्हजे आनी तुजे मदलो संवाद सुरू करया गे. खंडीत तयार आसाय? खंडीत. बारी सुबी दिसताय आज. देव बरें करून. तुका पळयत आसतना म्हाका दिसता 17-18 वर्सां जाल्ले बरी दिसताय. कितली जाली प्राय तुजी केविन? देव बरें करून जूड. परतून तुका म्हाका मस्त खोशी जाली. एकच पटी 10 वर्सां ल्हान घान सोडलें तुवें. होय गे. म्हणजे प्राय आतां 28 वर्सां जाली. 28 न्ही गे. 28 इयर्स. जाल्यार तितली प्राय जाल्ली बरी दिसना केविन तूं न्ही गे. तर तुजी पयली कोवळी खंयची? म्हणजे पयली कवळी रुपणे. रुपणे न्ही. खंयच्या प्रायर तुवें तें उक्ताडा हाडली? 17 वर्सांच्या प्रायर हांवें म्हजी पयली कवळी रुपणे उक्ताडाक निर्माण केल्ली. 17 वर्सांच्या प्रायर न्ही गे. मिशो पुडच्या असो पयल्यान तूं पदां बरोबर सुरू केलाय न्ही गे. तो इल्ले मिशो पटल्ल्यो. जावन दी. तर तुवें लिखिल्लें पयलें पद खंयचें? म्हजें पयलें पद ही रुपणे जावन आसलें. कांय सुमार 15 वर्सांच्या प्रायर हांवें पयलें पद रचयल्लें. म्हणजे पयलें कवळेंतल्यान टायटल सॉंग तेन्ना जावन आसलें न्ही गे. हांव चिंतान तूं काय 10थांत जाल्लोय कोण ना न्ही गे. कोणाक चिंतून तें रुपणे म्हणून तशें तुवें लिखलें तें? कोणाक चिंतून लिखूना जूड. ते एक त्या प्रायाक सांग जालें काल्पनीक चिंतपाचें पद. काल्पनीक म्हळ्यार 15 वर्सांच्या प्रायर थंय काल्पनीक घडोवंक कितें कलेक इन्स्पिरेशन जालें म्हणून आसा जें न्ही केविन तुका? आतां कांय उडाक घेना म्हाका न्ही गे. तें ताळो बरोवन जाला न्ही गे. बरयलें तें बरोवन जाला. वांजलाची उतरां काडली तुवें हांगासर. व्हडना कितें जावं पूण बारी खुशी जाली म्हाका. तुज्या
संगीत पळण्याच्या सुरवातेविषयी आमकां इल्लें सांगशी की. खंडीत जोड 17 वर्सांच्या प्रायर हांवें म्हजी पयली कोंकणी कोवळी रुपणे निर्माण केली. तो व्हडिल्लें ल्हान प्राय इनएक्सपिरियन्स म्हणून येत अनुभवाचें उणेपण आसलें अशें इल्लें म्हणजे लेखां चुकून इल्लें कश्ट जागले. उपरांतली 4 वर्सां म्हाका संगितान चड कांय करूंक जालें ना ह्या कश्टांक लागून. 2008 विश्वेंत हांवें म्हजी पयली संगीत सांज आनी दुसरी कोवळी तयार केली आनी लोकांक अर्पिल्ली. आनी त्या उपरांत फाटल्या 6-6.5 वर्सांनी या 7 वर्सांनी म्हणून येत कोंकणी संगितान हांव निरंतर म्हणजे वावर करीत आयलां. नेंगे ताजे उपरांत तुवें कांय ब्रेक काडूं ना नेंगे बरें ते गेलोय. हय येदोळू लगभग कितल्यो कोवळ्यो तुवें उक्ताडा हाडल्यो. येदोळच्याक म्हजे 5 संगीत कोवळ्यो सदार जाल्यात. 5 नेंगे वय. ह्या ल्हान प्रायर तुवें 5 कोवळ्यो येदोळूच लोकांक अर्पण केले. वय. नेंगे शाबास म्हणटा पयलीं हात दिता बारी खुशी जाली म्हाका. देव बरें करूं. तुज्या संगीत पळयणांत तुका कोणी म्हणी संगीत गुरू म्हणलो आसा गी. ना जूड हां. कोणी एक व्यक्ती गुरू म्हणून ना हं. तरी साबार मलगडे कलाकारांत हांव आनी हेरांत हांवें जायतें प्रेरण जोडलां आनी जायतें शिकोवंक अवकाश म्हाका मेळ्ळा. नेंगे तूं आतां भुरगोसो दिसताय म्हाका. तर आमच्या विक्षकांक तुज्या भुरगेपणाल्या दिसा विशीं सांगशी की. खंडीत हांव जल्मलो बॅरेनांत. म्हज्या पप्पाचें नांव एलियास मस्कीत आनी म्हज्या मम्मीचें नांव वायलेट मस्कीत. एक धाकटो भाऊ म्हाका आसा. थोडीं वर्सां बॅरेनांत रावल्या उपरांत आमी परत मागीर मंगळुराक आयले. हांव सुरत केलांत म्हजें प्राथमीक आनी हायस्कूल शिकप संपयल्या उपरांत सेंट अलोशियस कॉलेजींत म्हजें PU आनी डिग्री शिकप संपयलें आनी ह्याच वेळार संगीत संवसाराची म्हाका सळावळ जाली आनी म्हज्या संगीत जिविताची सुरवात जाली. नेंगे तुज्या कोवळेंतलें सुपरहीट पद आसा केन्ना केन्ना. उतरां आसात विल्सन कटील आनी ताळो दिला केविन मिस्कीत. हें आतां आमी आयकुया. काळजांत म्हज्या अशीला रुटत गो आपटत तर काळजांत तुज्या मोगाची जर फुटत गो. केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशीला रुटत गो आपटत तर काळजांत तुज्या मोगाची जर फुटत गो. फुला परमळ जावून मळबा पर्यांत उबन गो तुज्या केसां राशी यादीन कुपायड्यांतली पण गो. केन्ना फुला परमळ जावून मळबा पर्यांत उबन गो तुज्या केसां राशी यादीन कुपायड्यांतली पण गो. केन्ना केन्ना काळजांत म्हज्या अशेला रुटत गो आपटत तर काळजांत तुज्या मोगाची जर फुटत गो.
तापन गो Osoyoso funky naka Friend swokon morango Kenna duda budukulo zam Ranir tuja tapan go Osoyoso funky naka Osoyoso funky naka Friend swokon morango Kenna kenna golso savun Kumar sodun bosango Halom dolom Palom tuzo bizaingo Kenna kenna kalzan mocha Shelarut go Aputat ter kalza tuja mogachi zar futat go Kenna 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 oh Kenna kenna oh Kenna kenna देवरे करून केविन तुझ्या सुपर हिट पदाक हांव केविन आज आमच्या संगीत संस्थारांत सबार मालगडे संगीतकार आसात गोता हांव तुका तर तांकां ह्या परगांवांत वचून संगीत संजो सादर करूंक अवकाश मेळूं ना तर तुका तुज्या ह्या ल्हान प्रायेर अवकाश कसो मेळ्ळो केविन तुका चूड हांव लेखतां तें म्हजें बाग म्हण हांव लेखतां देवाचें बेसांव म्हण हांव लेखतां पूण त्या बराबर हांव चिंततां प्रायेक लागून ह्या प्रायाचेर होंदोवन अवकाश मेळनात पगार आमच्या संगिताच्या मट्टाचेर आमच्या कालितीचेर ताच्या लोकां मोगाळ्याचेर आनी लोकां पसंतेचेर अवकाश मेळटात फाटल्या थोड्या वर्सांनी कोंकणी संगितांत कांय थोडी नव्या सामाय करचें प्रयत्न केल्यात निरंतर असले प्रयत्न केले लोकांनी तीं पळयल्यात कोंकणी संघटनांनी तीं पळयल्यात आमच्या मिनतेक पारखून कोंकणी लोकांनी आनी कोंकणी संघटनांनी म्हाका अवकाश दिला म्हण हांव चिंतां हांवें आयकलां तुज्या एका संगीत संजेच्या वेळार तूं पदां म्हणून आल्लोय की आनी ते दळे एक सुबीत चिडून धांवन येवन दिंबेर पडून तुका एक फूल दिलें की मागीर तुज्या तामच्या गालाक एक केसी दिलो की कालें गजाल केवीन तितलें बरें कांय घडोवना चेडू पूण एक दोन पटी अशें घडलां एक पटी गांवांत संगीत जाता आसतना एक सैली वेदीचेर आयली आनी तुवें सांगलें बरी फूल दिलें वय एक पटी ज्या गांव कळबलो जालो भुरगो ताल्लो तेय भुरग्यान ताल्लें वय म्हणजे पदां एक घडीच्याक म्हणजे श्रुती ताळ सगळें सुकलें उपरांत हांवें सुदारसून व्हेलें आनी मॅनेज केलें आनी एक पटी बंबई शोवा वेळार अशेंत घडिल्लें त्या वेळार म्हज्या सांगात वेदीचेर रायन आनी केन्नी आजार आशिल्ले त्या दीस इल्लेशे विपरीत घडले म्हण येत आनी त्या दीस केन्नी आसलो केन्नीन तें सिच्युएशन बरें करून सांबाळलें म्हळ्यार कितें दोगांय ओट्टू केलें गे तो इल्लो पयस रावन सबाय पडलेली ताणें मागीर फाटल्यान मेळोंक सांगलें रेड मुवमेंट सवाल सुसालाद तयार करया गे खंडीत सलाद म्हळ्यार बीटरूट आनी कॅरेट न्ही हांगा सवाल सुसालाद तूं केदाळे पळय पदां म्हणून येतना मेळटा तो न्ही जायत गे सवाल सुसालाद तयार आसाय वय ओके गुड तुवें मोगाची इतलीं पदां बरयलाय तर कितलीं गर्लफ्रेंड्स आसात कालें जोडया कॅमेराचेर सारकें सवाल घे कॅमेराचेर विसर नासत आनी खंय विसरचे तुका आतां मस्त जाणां पटलून धरलें प्रमाणे तर विसरच्यान गेली चुका आसात की ना सांग नान जोडू तशें कांय ना कोणी नात काल्या तोंडार पळयतना तशें कळना तुका असले बरी दिसतात तुजें मोगाचें खाण दुकरामास मम्मीन रांदलें दुकरामास तें कितें दुसऱ्यांनी रांदलें रुसा ना तुका रुचता तितलें न्ही मात्र मम्मी म्हळ्यार तितली बरी रांदता ते क्रेडीट तुज्या मम्मीक दिताय जावन दी उडासान दवरची तुजी संगीताची सांज खंयची सेंट आग्नेस कॉलेजीच्या ग्रावंडार जाल्ली म्हजी 25वी संगीत सांज तुवें रचल्ल्या पदां पैकी तुजें मोगाचें पद म्हज्या मोगाचें एक पद म्हणचें ना जोड सगळीं मुजिंत पदां मुजिंत बाळां सगळीं मोगाचींत खासदार दोनच्या पयल्यान कशी बळां जाली तुका पदांची जावन दी तुज्या कोवळेंनी विविध संगीतकारांनी निर्देशन दिलां तर तुज्या मोगाचो संगीत निर्देशक कोण तूं म्हाका शिरकोन घालच्या उद्देशान आयला शिरकान घालना तशें कोणी नात म्हाका सगळे म्हज्या मोगाचेच संगीतकार पुरा 5 कोवळ्यांक दिल्ले 5 जण मोगाचे वय संगीतान तुका तृप्ती मेळिल्ल्यान घडीत
हर एक फावटी वेदीचेर हांव गायतना मुखार प्रेक्षकां कोणेय म्हजें पद म्हणजे सांगता गांवचें पळयतना मेळचो संतोष तो वर्णूंक जायनातलो. ती दादूसकाय वेगळीच, नाही ती म्हाका भोव तृप्तीची. तूं म्हणटना ताणी म्हणोचें न्ही वय, वय, तें तुका मस्त तृप्ती वय, जालें वय. न्ही जाय की शाबास म्हणटा तुका. तुज्या जिणेंत भोव प्रमुख व्यक्ती म्हणजे पप्पा मम्मी म्हजें कुटाम, कुटाम म्हळ्यार पप्पा मम्मी म्हजो भाव. भाव सारकें. तुज्या जिणेंत पयलो मोग खंयचो, संगीत, वृत्ती या सोबीत चली? संगीत संगीत, तें दुसरें दोन ना ना. म्हण आसूं. तुका कसल्या रितीचें जिणें सांगातीण जाय? लंब केसांचे, फुगऱ्या गालांचे, बरे गूण आसले या आनी तर? ऑर्डर करून कांय अवकाश असलो जाल्यार कांय करीत कोण ना. नाही पण गे. सद्याक आतां कांय चिंतू ना. आतां तुवें सांगल्या उपरांत आतां तुवें आमी चिंतचें पडटा म्हण दिसता. ताजे विशयान चिंतचें पडटा. वय. पूण ही ऑप्शनां पुराय मेळत जाल्यार ते चेडवा पेटून हाडचें पडटा. पूण आसूं दी. फुडारांत केवीन कितें स्वप्न येता? निर्दिश्ट योजना कांय मांडूं ना चूड, पूण वेळा सांगाता, अवकाश मेळ्ळे सांगाता. जे अवकाश म्हाका मेळटात ते बऱ्यान गळसूंकचे प्रयत्न हांव खंडीत करतलो. खंडीत कले अवकाश मेळोवन दी ते बऱ्यान गळशिताय वय, म्हणून खंडीत. तुका एक खरो फातेणी आसा तुज्या वय, लागीं. खंडीत. न्ही गे. हांवें विचारल्या सवालांक बरी जबाब दिल्याय तुवें. देव बरें करूं. दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या नांवी आनी सांगतच दोरमी फातिमाच्या नांवी तुका ही मोगाची काणीक दिता. देव बरें दायज करूं. स्विकार करचे. देव बरें करूं. एक मिनट म्हाका खंयच्याक एकाक समज दिनातले बरें बोगले नाका व्हडना धर देव बरें करूं. धर. तेंबे तेंबे पडटात केसांचेर, उमे उमे पडटात गालांचेर, आनी हे सुबीत तेंबे तेंबे पद लिकलां आनी गायलां केवीन मेस्कीत हांणी. तेंबे तेंबे अशे पडटा केसांचेर, उमे उमे कशे दितात गालांचेर. तेंबे तेंबे अशे पडतात केसांचेर, उमे उमे कशे दितात गालांचेर. रिमझिम ताळाक नाचता मन पिशें, कळना कशें गायन करता अशें. रिमझिम ताळाक नाचता मन पिशें, कळना कशें गायन करता अशें. कानार म्हज्या तुजो उलो, खोडीर म्हज्या मोतयां गेलो. कानार म्हज्या तुजो उलो, खोडीर म्हज्या मोतयां गेलो. मातये परमळ वाऱ्यार वाळटा असो, कळना कसो बोबर जाता पिसो.
तुझ्या मोवावाळो स्पर्शान तुझ्या दोवाकळो ओंठार तुझ्या मोवावाळो स्पर्शान तुझ्या दोवाकळो पावल्यान तुझ्या विजय म्हाका पावल्यान तुझ्या लिपोय म्हजी दुखां थेंबे थेंबे अशे पडतात केसांचेर उमे उमे कशे दितात गालांचेर थेंबे थेंबे अशे पडतात केसांचेर उमे उमे कशे दितात गालांचेर रिमझिम ताळाक नाचता मन विशें कळना कशें गायन करता अशें दे बरें करूं केविन तुजे तेंबे तेंबे आनी उमे उमे सगळ्यांक रुसले कोंकणी साहित्या खातीर कोंकणी गायना खातीर आनी कोंकणी संगिता खातीर एवॉर्ड दिवचे संस्थे आसात आनी एका वर्साक एका विभागांत एकल्याक एवॉर्ड दितात वयमू तर तुका तातूं एवॉर्ड मेळनातल्या वेळार तुका बेजाराय जाल्ली म्हणून हांवें आयकलां आनी तुज्या सोशल मिडियाचेर तुवें शीण उसारल्याक हें कितलें सारकें केविन जूड सोशल मिडियाचेर अभिप्राय व्यक्त करचें तें म्हजें अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणून हांव चिंता खंडीत म्हाका जें कितें सारकें म्हणून दिसलें आसा तें मात्र हांवें सांगला शिवाय सारकें न्हय आसलें सांगूं ना एका संगीतकाराक एवॉर्ड मेळ्ळ्यार मात तो संगीतकार जाता की या मेळनातल्यारय तो संगीतकार जावंक साद आसा खंडीत ना जूड संगीत आसा देखून एवॉर्ड आसा शिवाय एवॉर्ड आसल्या खातीर संगीत न्हय गे वय सारकें देखून ते तसलो वाद सारको न्हय आनी वैयक्तीक रितीन म्हाका तुमी व्हडून उलयतना सांगलें बरें ल्हान प्रायार इतले अवकाश मेळ्ळे गांवांत जावं दी परगांवांत जावं दी तेंचे लोकांक मेळ्ळो विशेश पुरस्कार म्हणून हांव लेखतां खंडीत न्ही गे कितें जावं तूं आजकाल तुजो एक संगीत पंगड चलोवन व्हरताय ताचें नांव कितें मायलस्टोन मायलस्टोन कसो वावर करता तुजो संगीत पंगड 2009 विश्वेंत हांवें म्हजेच असल्या सगळ्या युवा संगीतकारांक सांगाता घालून मायलस्टोन म्हळ्यार नांवाखाल म्हजो संगीत पंगड रचलो त्या उपरांत फाटल्या 6 वर्सांनी मंगळुरांत आनी मंगळुरा भायर आमी साबार कार्यक्रमांक सामाजीक आनी खासी कार्यक्रमांक संगीत दिते आसा आनी म्हज्या सांगोड्याच्या विनतेन आज मंगळुरांतल्या संगीत पंगडा पैकी आमी उंचायेर आसा म्हणून सांगूंक आमकां संतोश भोगता साबार पटीन तुवें आमकां आमच्या कार्यावळीर मेळ्ळाय तुवें आमकां पळयल्लें आसा खंडीत खंडीत आनी एक अपुर्ब असो संगीत पंगड तुमचो तुका आनी तुज्या सगळ टिमाक हांव बरें आशेता केविन हांवें आयकलां तुज्यो संगीत संजो सादर जाताना साबार जण ताळयो पेटोवंक आनी वन्स मोर म्हणून तूं थोड्यांक नेमे येताय म्हणून आयकलां हें सारकें गी केविन एक पटी कोणाक आसा करियत जोडू सदांय करूंक साधना न्हय गे फाटल्या 6 वर्सांनी 30 आनी 5 संगीत सांज म्हणजे सदर जाल्ले आसात आनी 30 आनी 5 संगीत सांजांक हांवें अशें करूंक साध्य आसा गे आनी त्या भायर हांव लेखतां
आमचो कोंकणी लोक ताळयो पडच्यान दिल्लो सुराती बरें जाल्यार मात ताळयो पडटा नातल्यार आमी तुमी MC करतना आयकलां तुमी वारेका पदा पडल्यान ताळयो पडटा म्हण सांगचें आयकलां वय असल्या संदर्भात जर तर म्हाका वन्स फोर म्हणटात जाल्यार ते कालेंग आसल्यार मात म्हणटात म्हजे ती इश्ट जाल्यार वन्स फोर म्हणटीत जाल्यार तुवें बरें जाल्यार वन्स फोर म्हळ्यार तांची उरली लोकांक विचारनात गे काल्याक तुमी वन्स फोर म्हणटात असल्याक म्हणून सारकें सारकें एक पुणी म्हणचेत कोण ना केविनान सांगलां साहेब म्हणया म्हूण सांगून वय 35 शॉंक ते म्हज्या फाटल्यान येतात गे सारकें हांव कुवेट गेला मस्कत गेला दुबय गेला वय हांव तांकां थोडी व्हरून गेला मस्कत म्हजो शो जाल्लो मस्कत शोच्या हॉलांत म्हजे भोव अभिमानाची गजल त्या हॉलांत मस्कत हांव शोच्या एका दिसा पयलें गेल्लो हांव येयलो त्या हां त्या शोक तूं त्या पयलें मस्कत वचूं ना मस्कतान म्हजे कडेन इश्ट नातिल्ले त्या हॉलांत म्हज्या पदा उपरांत 15 पटी वन्स मोर म्हणल्यार भोव गेल्यात 15 पटी वय आनी एकल्या मनशान एका जम्यान व्हडसर जम्यान गेल्यात तांकां हांवें तयार केल्लें गे ताका हांवें कालें म्हणून न्ही लोकां कोणाक अशें मेळों ना कोण ना ते असली जापी दितात अशें खबरो करतात तांकां हांवें सांगता तसलें कांय ना लोकां आतां आयिल्लीं सवाल हांव तुका विचारतांत खंडीत आनी केदोळ पर्यंत हांव म्हजें काम बऱ्यान करतलो पळय वय तेदोळ पर्यंत लोक म्हाका वन्स फोर म्हणटलोच खंडीत केवीन खंडीत तुजी जाण तिगायच्या जापी गावनी जाय की तुका शाबास म्हणटा देव बरें करूं हे बेबी हे मोगाचें पद लिखलां संजय बोरकार हांणी ताळो आनी गायलां केविन मिस्कीत I just wanna know from you, दिल मेरा चुराया क्यों? I just wanna know from you, दिल मेरा चुराया क्यों? I just wanna know from you, दिल मेरा चुराया क्यों? दौड़ा दौड़ा को मिल चुपोइले मुझसे दिल लगा लिया है क्यों? Oh baby you are made for me आणि तू गो मुझी जिंदगी. Oh baby you are made for me आणि तू गो मुझी जिंदगी. Na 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 na. My heart goes na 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 na. मुझ्या स्वप्नांतुले तू एक नयन मुझ्या डोळ्यांतुले तू एक नखेत्र मळभांतुले तू एक गवन मुझ्या जिवितांतुले. ना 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 ना. My heart goes na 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 na. हांव गो तुजो एकवट घडू मुजो तुजो तुजे विणे जियोंक नजो संगी मेळोन घडया फुडार नवो. नन्ना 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 नन्ना. My heart goes नन्ना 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 नन्ना. I just wanna know from you, दिल मेरा चुराया क्यों? दौड़ा दौड़ा
को मिलचे पहलेन मुझसे दिल लगा लिया है क्यों Oh baby you are made for me आणि तुंगो मोजी जिंदगी Oh baby you are made for me आणि तुंगो मोजी जिंदगी na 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 my heart goes na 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 my heart goes na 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 केविन बेबी पादू खुशी झाल्या आजकाल सबार जण म्हणटात कोंकणीक भविष्य ना कोंकणी उराना म्हणटात आनी तूं जल्मल्लोय बॅरनान वय मो गांवाक मंगळुराक आयलोय आनी ताजे उपरांत तूं शिकलोय इंग्लीश मिडियमान आनी इतली बरी कोंकणीन तूं पदां बरयताय तर कोंकणीच्या विशयी तूं आमच्या विक्षकांक कितें सांगूंक आशेताय म्हाका कोंकणी शिकयली म्हज्या आवय बापायनी आनी केदोळ पर्यंत आवय बापाय तांच्या भुरग्या लागीं कोंकणींत उलयतात गे तवळ पर्यंत कोंकणी जेबी उरतली आनी तूं आमीच कोंकणी उरयली आनी कोंकणी मरता म्हूण गाप करतल्यांचें कांय मेतेरपण ना आनी जर तर कोणी कोंकणी मरता या कोंकणी आमीच उरयली म्हूण म्हणटा जाल्यार ती तांच्या फायद्या खातीर म्हणटात तशें म्हणटाय तूं खंडीत तुज्यो येदोळ वरेक लगभग कितल्यो संगीत संजो सादर जाल्यो येदोळ वरेक म्हणजे 30 आनी 5 संगीत सदर जाल्यात जून 30 आनी 5 संगीत संजो न्ही तुज्या ल्हानशा प्रायर तुका इतलो अवकाश मेळ्ळो हाची मोठी झळक आमच्या विक्षकांक दवरशी की खंडीत जोड संगीतांत आसक्त आशिल्ली काम करचें मन आशिल्लें कांय तरी नवें करची उमेद आशिल्ली करीत गेलो आनी म्हळ्यार सांगता हें जावनूच गेलें हाच्या फाटल्यान म्हज्या कुटुंबाचो म्हज्या इश्टांचो म्हज्या अभिमानीचो म्हणजे संगीताक प्रोत्साह दिल्ल्या म्हणजे संगीत निर्माण करूंक दिल्ल्या निर्माण करूंक सहकार दिल्ल्या पोशकांचो हात आसा म्हणजे थंय संगीताचें एक ल्हान बी मात्र आशिल्लें म्हणयत पूण तांच्या मोगा वरवीं आनी देवाच्या बेसवा वरवीं हें मुखार व्हरूंक म्हाका साथ जाला तुज्यो 5 कवळ्यो येदोळ उक्ताडाक आयल्यात वय मू वय तुज्या 3 कवळ्यांक तुवेंच उतरां बरयल्लीं वय चवथ्या आनी 5व्या कवळेक हेरां कवींक तुवें वेंगलें कित्या खातीर 2012 इसवेंत हांवें म्हणजे तेमे कवळी निर्माण केली ताचे पयलींच्या 3 कवळ्यांनी हांवें उतरां बरयल्लीं त्या चवथ्या कवळ्यांत हांवें हेरांच्या उतरांक वेंगलें तवळ म्हाका भोगतालें साबार युवजांचे कवळे येताल्यो आनी ह्या युवजांच्या कवळ्यांनी संगीताचें मट्ट भोव उंचलें आशिल्लें मस्त बरी प्रयत्न जाताले पूण संगीता भितरल्या पदांतल्या साहित्याच्या मट्ट इल्लेशें उतळ म्हाका दिसतालें सगळ्यांचे पद एकसले आयकतात एकच रितीन आसात साहित्याचे मट्ट इल्ले उणें पूण म्हाका भोगतालें हें म्हाका अभिवृद्धी हें उसायक पावोंक म्हाका मन आसलें पूण म्हज्या तालंता प्रमाणे म्हजी उतरां बरची तालंतांत म्हज्या वोकॅबरींत इल्लें उणेंपण आशिल्लें म्हणून हांव जाणासलो तें भरती करच्या खातीर कोंकणींतल्या मलगडे आनी नावाडी कवींक सांगता घेवन हांवें हें एक प्रयत्न केलें की म्हज्या पदां सांगता हेर बऱ्यांतली बरीं उतरां बरोवच्या कवींची पदां सांगता गेल्यार कोंकणींतल्या पदांतलें साहित्य प्रत्येक करून आमच्या युवजनांतल्या संगीतांत उंचायक पावत करना म्हणल्यार एका दृश्टेन हांवें तें प्रयत्न केल्लें आनी म्हाका खूब संतोश आसा तेमे कवळी इतली यशस्वी जाली की ती एक त्या टायमार ट्रेंड सेटर म्हणल्यार बरी जाली आनी त्या उपरांत कितलेशे युवजांचे कवळे आयल्यात आनी होच फॉर्मुला वापरला उरल्यांचे घालतात आनी प्रत्येकून त्याच कवींचे पदां ते वापरतात म्हणून म्हाका ही दोदोसकाय आसा की सुरवात म्हज्या तेमे कवळे तावन जाल्ली म्हणून तुका उतरां दिल्ले कवी तांची वळख सांगशी की खंडीत आमचो केंद्र साहित्य अकादमी प्रशस्ती विजेत मेल्विन रॉड्रिगज म्हजो इश्ट आमच्या आतां दायज व्हडलो असो म्हजो इश्ट विल्सन कटील म्हजो इश्ट ह्या अमेग किशोर बारकूर आनी गोंयचो म्हजो इश्ट गोंयचो सांगाती संजय बोरकर असं जाल्यार मलगडे कवी तुज्या कवळेक आनीकय उतरां दिते रावन दीत म्हणून म्हजी आशा आसा देव बरें करूं आनी काही मुखार काही तांणी दिल्लीं आसात की तांची आतां सांगल्यांची आसात तांच्या बराबर हेर थोडे कवीची उतरां ह्या फाटी नव्या म्हज्या प्रयत्नांत कवळी करूं म्हणून न्हय पूण पदां घडसो एक हव्यास म्युजीक कंपोज करचो हव्यास नव्या नव्या कवीची हेरांची मलगड्यांची आनी तरण्यांची हांवें कविता पदां बरलें आसा दाखल्याक देवातीन जे बी मोरायसाचें जावंक पुरो या जाफ्रा दिकोस्ताचें जावंक पुरो हांवें तांच्या कवितेंक संगीत बसयल्लें आसा केविन तूं संगीत सोड न्हू तुजी दुसरी व्याप्त कसली आसा
संगीत सोडून आय टी सोल्युशन्सांचे म्हणजे कंप्युटर हार्डवेअर आनी सॉफ्टवेअर डेव्हलपमेंटाचें एक उद्यम हांव चलोवन आसा. फाटल्या 6 वर्सांत हांव मंगळुरांत हांव तें उद्यम हांव चलोवन आसा. खंय आसा तुजें दफ्तर? KSRTC विजय. हांगात. वय. आनी म्हजें संत उद्यम जाल्ल्या वरवीं म्हणजे संगीता कुशीन म्हाका सर्तीक ध्यान दिवंक सर्तीक वेळ दिवंक साथ जाला. त्या वरवीं म्हणजे बिझनेस सफरी जाला पूण एंड ऑफ द डे जातूच काय आसा. खंडीत. कोंकणींतलो एक श्रेष्ठ कवी तो जावन आसा मेल्विन लुद्रिक हांणी लिखलेलें कविता आसा पावळे. हें पोत घायलां आनी हाका ताळो बसयला केविन मिस्कीथ हांणी. पावसाचे पयले पावले पृथ्वीर पवले थकलेले पाचवे पावले उर्बेन तोवले सुकून गेलेले मातयेत पाचवी आंकर फुटताना रुखा झाडाच्या पानार देव घालता उडकाणा. डिस्को नाचताना जरी तूं असली आंगार वस्तूर उरतेना आंगणांत आमगेल्या पावस डिस्को नाचताना जरी तूं असले आंगार वस्तूर उरतेना एके घडये कुडीक पानां फुटतली मागीर आमचे जिणये सदां फुलां फुलतली. ये मोगा ह्या खिणा राखोवंक वेळ ना. ये मोगा ह्या खिणा राखोवंक वेळ ना. ये मोगा ह्या खिणा राखोवंक वेळ ना. ये मोगा ह्या खिणा
देव बरें करूं केविन पावळे पोद सक्कड विक्षकांक दादोची करूंक शकले तर निमाणें केविन हय तूं एक तरुण कलाकार आनी व्हेरी यंग खंय विकी खातार 2-4 म्हणे आसाय की सद्याक त्या विशयान कांय चिंतू ना चिंतू कांय ना. योजना ना तर व्हडना कितें जावं निमाणें आमच्या तरण्या कलाकारांक आनी आतां भुरगे ते आसात कोंकणी विशयांत या तुज्या जाणव्या विशयांत तांकां कितें सांगूंक आशिताय युवा जाणांक या दैदी वर्ल्ड टीव्हीच्या विक्षकांक आपल्या स्वप्नांचे पाठ सोडी नाकात. चेज युअर ड्रिम्स. सदान केल्यार किंचेंय आसात म्हणलें ना. इतलें सांगूंक तुमकां सांगूंक आशिता. खूब बरें. मोगाळ विक्षकानो आपल्या ल्हान प्रायर केविन मिस्केतान जावं तें संगीतांत या ताच्या बिझनेसांत तो उंचायेक पावला. आज साबार तरण्या कलाकारांक एक तो मेल पंक्त जावन आसा. आपली देणी दिल्ली ती बोऱ्यान गळसूंचो आनी देवाच्या बेसमान हेरांकी ते वांटचो एक आपुरबायचो संगीतकार जावन तो आज संवसारभर ना वाडला जाल्यार ती ताजी ती आसची एक वृत्ती शेती आनी देवान दिल्लें बेसांव जावन आसा. तर साबार संगीतकार तरणे आनीक उपजोवन दीत आमच्या कोंकणीची आपुरबायची सेवा करून दीत म्हणून आशेवन परत केविन ह्या आपुरबायच्या दोरेमिफा कार्याक तो आयलाय. तुजी बोगणां मोतीन ताल्लीं काळजांत ताल्लीं सगळीं तुवें लोकां मुखार उसारल्याय. तर तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुज्या भविश्यान सर तुका जैत मागता. देव बरें करूं. करून सोड देव बरें करूं. मोगाचे कलते नमस्कार. म्हणजे आत होल्ड केल्ले समज म्हणजे पयलें पद हां. तांकां परतून घरा हांवें थंय पळयलें. तुका कोणी म्हणली एकलो गुरू म्हणलो आसा की ना जोड ना न्ही तशें पळयलें. ओके थंय परतून तशें कांय ना. सान लुईस कॉलेजींत म्हणजे कालें थंय कालें म्हणटा एक परतून सर सॉरी धाडो गेलो सॉरी सेंटर गेमार पळयलें. हर एक पटी वेदेचेर हांव गायतना मुखार सॉरी हर एक पटी वेदेचेर हांव गायतना मुखार प्रेक्षक म्हाका 1-2 मिनटां टायम मेळटा न्ही करेक्ट एक फ्रेम करूंक.